आयज एक मनशाचेर आमी एक हें दवरलेलो मिन्स वॉच दवरलो तो येवन हांगा बिजनस करता म्हणून दवरता दिता वयता. सो आयज तेणी पार्क केलें आनी तो गेलो. अक्षरशा म्हणल्यार मनीस कोण ताका ट्युरिस्ट मेळोन ना तर फाटीं सर्विसिंगाच्या नांवान फाटीं दवरून गेल्लो. तेन्ना ताका आमी जर तर पयल्यान सायबाक कॉल केला जर तेजी नंबर प्लेटीचेर कांयूच ना. मेन म्हणल्यार नंबर प्लेटीची टुरिस्ट परमीट आसून तेणी ती कन्वर्ट येल्लो अशें केलां तें खबर ना कितें रेंट कारान कितें केलां नंबर प्लेट लायला आनी रेंट कारान तो ऑपरेट करता. हेच्या पयलीं ताका फायन आसा दिसता म्हाजे हिसपान तेजें परमीट काबार जाला, फिटनेस काबार जाला, इन्शुरन्स काबार जाला आनी ऑन रोड चलता आनी हो आतां सर्विसिंगाक हांगा धुवपा हाडला म्हणल्यार ती कस्टमराक तो ऑपरेट करपाक दितात. इन केस ही कस्टमराक फाल्यां कितें जाल्यार कस्टमराचो फाल्यां हें कितें तो येता गोंयाचेर रिलायबल जावन कितें गोंयान कितें मेळटलें असो आपूण फॅमिली घेवन भोंवतलो म्हणून इन केस हो असो दिता आनी फाल्यां नांव कोणाचें पिड्यार जाता सगळ्या गोंयकारांचें पिड्यार जाता जे ह्या फिल्डान ट्युरिजम फिल्डान आसा तेंचें नांव पिड्यार जाता. आतां आमी हे सायबाक सांगलां हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हणून. हेच्या पयलीं आमी गाडी धरून दिला आनी सायबान तेजेर लेटरां करून एका वयर दिल्ल्यो आसा. सो हेजेरूय स्ट्रिक्ट एक्शन जावची. हे भायले खंयचे येता आनी अशी नांवां पिड्यारता आमची कित्याक पार्किंग आमच्या वाड्या वयल्या लोकांची पार्किंग पिड्यार करता आनी वाड्या भितर आमचे भितर केस्तांवां जाता. कित्या खातीर ह्यो पार्किंग करता लोकांक कितें दिसता आमच्यो कोणाची पार्किंग म्हणून हांगा ह्यो भायल्यो खंयचे आतां दवरलेच्यो जावं खंयचे आतां आनी पार्किंग करता अननेसेसरी पार्किंगूय हांगाची तेंची स्टॉप जावची. आमी त्या खातीर तांकां स्टॉप केल्लो. इन केस तेंची वयल्यान दादागिरी तुमी आडोवपी कोण हे करपी ते कोण. सो आमचें इतलेंच आसा कितें आमचो वेवसाय जो आसा पळय आमी तो राखून दवरपाक तें आमचें कर्तव्य म्हणून आमी हाडून दवरता सगळें मेळोन. आमी रिक्षाकार आसा, पायलट कार जावं खंयचे वेवसाय खंयचे टॅक्सी वेवसाय सगळे मेळोन आमी एकवटान कितें आमचो धंदो वाचोवपाक इतलें बरें आमचें ब्युटिफिकेशन जालें सगळें जालें. तुमी पयलें आसा तो आमचो वेवस्थीत धंदो बरो चलता. आमच्या भितर एकवट आसा हो एकवट ह्या फुडाफूड करून तेंच्यांनी असो करून आमचो धंदो पिड्यार करता. सो आमी सराकूय सांगता स्ट्रिक्ट हेजेर एक्शन घेवची म्हणून संजय दळवी आनी तसोच अरुण सायबाकूय आमी कॉल केल्लो आसा. तेणी सांगलें एक्शन घेतलो म्हणून हेजेर कितें आसा तें जावं दी म्हणून हेजेर वेवस्थीत एक्शन. रिशबान फोन केल्लो एक गाडी हिंगा आयल्या तेणी एपाचेर चॅक केल्लें जाल्यार ताका इन्शुरन्स बी कांय ना. मागीर आमी मशिनार चॅक केलें जाल्यार ते नंबर प्लेट आहा गाडी आहा पळय ती ट्युरिस्ट टॅक्सी आनी ती नंबर प्लेट आहा पळय ती रेंट काराची. सो हाकाले अकॉर्डिंगली हो आमचो टावनाचो पीसी येयला सो कितें नॅचरल एक्शन ते घेतले. कितलेशे फायन आहा ताका आतां रेंट कार आहा ती हें केला ती ताका 10,000 फायन आहा. परमीट ना ताका पोल्युशन ना त्या मागीर ताचे फायन पलवतले ते. पण तुमी परमीट बी कॅन्सल करपाचें कितें तुमी लेटर आरटीओ रिपोर्ट हाडटात. आरटीओ कांय करना. आरटीओ एक्शन घेता तेंचेर ते मागीर एक केस जाता की तांची हियरिंग आसता आनी अकॉर्डिंगली ते एक्शन घेतात.